सकाळीं उठून पळयत जाल्यार आयज म्हजो युनिफॉर्म सुकोवन आसलेलो आनी दुसरो आसलेलो तो हांवें धुवपाक उडयल्लो. सो हांवें मागीर सिवील ड्रेस घातलो. मागीर कामार पावून हांवें म्हजें काम स्टार्ट केलें आनी आयज म्हजें एक्कूय पार्सल ना. बिकॉज म्हाका कोणी तरी विचारलेलें की आयज पार्सल ना. सो आयज एक्कूय पार्सल ना. एकाक सुमार आमची एक मिटींग दवरलेली आनी हांव टायमार पावलें बट बाकी कोणूच पावनासलेलो. सो थोडे थोडे करून एकटो एकटो येयलो. मागीर तेज्या उपरांत आमची मिटींग स्टार्ट जाली. इम्पॉर्टंट जे पॉयंट्स आसलेले ते डिस्कस जाले आनी मिटींग सोंपता म्हटल्यार हांगासरूच आमकां 1:45 जाली. तेज्या उपरांत हांव जेवपाक गेलें आनी 1:45 जाल्ल्या कारणान ऑलरेडी सगळीं जाणां जेवन गेल्लेलीं. कॅन्टिनान थोडीच जाणां आसलेलीं. मागीर सांजचें म्हटल्यार हांवें दुसऱ्या दिसाचो प्रोडक्शन प्लॅन रेडी केलो. तो बरोवन दवरलो आनी हांगासर निलेशाक हांव सांगतालें की दुसऱ्या दिसा कितें अर्जंट आसा आनी रातचें प्रोडक्शन कितें करपा जाय तें. आनी म्हाका एक डिस्पॅच प्लॅनूय दिवपा जाय आसलेलो तोय दिलो. आनी तेज्या उपरांत हांव भायर सरलें घरा वचपाक. घरा येवन आमी बिचोले गेलीं बिकॉज भावाची गाडी तेणी धुवपा दवरलेली, ती हाडपा जाय आसलेली. बट आमकां वाटेर पावस लागलो सो आमी अर्द्या वाटेक देवळा कडेन रावलीं. जसो पावस स्टॉप जालो आमी फुडें गेलीं बट परत पावस लागलो. परत आमकां अर्द्या वाटेर रावपा पडलें. मागीर परत जसो पावस स्टॉप जालो आमी तिची गाडी हाडपाक गेलीं. तिणें हांगासर गाडी धुवपाक दिल्लेली ती घेतली आनी म्हाका मागीर पेट्रोल घालपा जाय आसलेलें. सो हांव पेट्रोल पंपार गेलें. हांगासर पेट्रोल पंपार मातशी गर्दी आसलेली सो हांवें मागीर पेट्रोल बीन घातलें आनी तेज्या उपरांत म्हाका मिठाई घेवपा जाय आसलेली रक्षाबंधना खातीर. सो ती घेतली आनी तेज्या उपरांत आमी भायर सरलीं घरा येवपा खातीर. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.